मडगावच्या ESI हॉस्पिटलाची ऑक्युपन्सी रेट फक्त 26% आसा। हातूंत वाढ जावपाची गरज आसा। तशेंच हे हॉस्पिटल बस स्टँडावयल्यान पयस आशिल्ल्या कारणान दुयेंतींक वचपा खातीर खासा कदंबा बशीची सोय केल्या, अशी माहिती मडगाव ESI हॉस्पिटलाचो अध्यक्ष दोतोर चंद्रकांत शेटयेन दिली। हांगा दोतोरांची उणीव आशिल्ल्यान ती लेगीत भरून काडपाचेर भर दितलो, अशें दोतोर शेटयेन ह्या वेळार सांगलें। म्हाका अपॉइंट कित्याक केल्लो जर तो हॉस्पिटल आसा सद्या त्याची ऑक्युपन्सी रेट 26% आसा ती वाडोवपाची। एक्चुअली आमचे गोंयभर ESI डिस्पेन्सरी आसा आनी एकूच ESI हॉस्पिटल मडगांव आसा। सो जेन्ना तांच्यांनी अपॉइंट केलो तेन्ना हांव 2-3 मिटिंगी घेतली। एक पयलीं हांव सगळे आमचे जे डिस्पेन्सरीचे डॉक्टर्स आसा तांची मिटींग घेतली आनी तांचे एक कन्सर्न कितें आसलें तें जें हॉस्पिटल आसा तें मातशें आउटस्कर्ट ऑफ मडगांव आसा म्हणजे बस स्टँडा वयल्यान। सो बस स्टँडा कडल्यान थंय पेशंटाक वचपाक आनी येवपाक फॅसिलिटी नासली। सो तांच्या खातीर आमी एक बस ऑलरेडी सजेस्ट केला, मिनिस्टराक हांवें दिला, मिनिस्टरान कदंबाक सांगलें। सो थोड्या दिसांनी बस हे घालतले। दुसरें म्हणटात तें कितें आसतालें, जे आमचे मेडिकल ऑफिसर जे ESI डिस्पेन्सरीन पळयतात सो तांकां कशें आसलें, जर पेशंट मडगांव धाडलो जाल्यार इट शील बी सीन बाय कन्सल्टंट। थंय परत वचान जर मेडिकल ऑफिसरान पळयलो जाल्यार त्या पेशंटाक कांय बेनिफीट ना। सो त्या खातीर कन्सल्टंट रेगुलरली आसपाची ती गरज आसा। इश्यूज कितें आसा आमच्या कडेन, एनेस्थेटिस्ट एकूच आसा। जर त्या एनेस्थेटिस्टान सपोज रातची इमर्जन्सी जर ऑपरेशन्स केलें दुसऱ्या दिसा ही कॅनॉट कम, किंवा सर्जन जर ओटीन गेलो त्या दिसा सर्जन ओपीडीकच नासता। सो आमच्या कडेन कन्सल्टंट कमी आसा। प्रॉब्लेम कशें आसा, कन्सल्टंट आमी वाडोवंकय शकना। वाडोवंक सरकार आमकां परमिशन दिता प्रोवायडेड तितली IPD वाडपाक जाय। सो हांगा ते अडकलेले आसा। इनफॅक्ट फाल्यां परत आमी त्या हॉस्पिटलान इन्स्पेक्शन करतले। थंय OT आसा ती एक आसा आनी OT एक आसल्या मुळे कितें जाता, स्पेशली ऑफ्थॅल्मचे दोळ्याचे ऑपरेशनाक किंवा ऑर्थोपेडीक ऑपरेशनाक हांगा इन्फेक्शन चान्सीस चड आसता। सो तांकां मातशी स्पेशल दुसरी OT जावची पडटा। सो OTचे ते ACचो इश्यू आसा तो आमी घेवपाक सांगला, यो इन्फॉर्म टू द डिपार्टमेंट। सो हे जर कन्सल्टंट वाडले, OTची जर ACचो इश्यू सॉर्ट आवट जाले जाल्यार खुबशे गोश्टी सुरळीत जातल्यो आनी परत एकदा पेशंटांक फील जावंक जाय की बाबा आमी ESI हॉस्पिटलान मडगांव गेले काय आमचे सगळे फॅसिलिटीज म्हणजे सगळे सोयी सारके जातात। कन्सल्टंट आमकां अपॉइंटमेंट मेळटा। खंय वचून जर मेडिकल ऑफिसर गेलो, एक दोनदा फिलींग येयलें आनी तिसरे फावटी तो पेशंट वाचना, तो दुसऱ्यांक सांगता काय ना, हांगा जर मेडिकल ऑफिसर पळयता जाल्यार ते MBBSच डॉक्टर, कितें फरक आसा। आपणाक जर कोणाक जर कन्सल्टंटाक जाय MD फिजिशियन आनी MD फिजिशियन मेळूंक जाय, पण खुबशे आमचे कन्सल्टंट कमी आसा। सो असो तो इश्यू आसा वीच आय हॅव ऑलरेडी टोल्ड द कन्सर्न मिनिस्टर। फाल्यां एक मिटींग जातली, बट सून वी आर